ट्रीटमेंट ऑफ वॉटरवेज ऑफ स्टार रिवर हेच्या इन्स्पेक्शनाक आमच्या मदीं ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा, ऑनरेबल WRD मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर, आमचे CE सालेलकर आनी तेंची पुराय टीम, तशेंच म्हजी पंचायत, म्हजे सगळे शेतकार आनी म्हजे सगळे भाव हांगा जमलेले आसा. सगळ्याकून पयलीं म्हाज्या पंचायतीच्या वाटेन आनी म्हाज्या लोकांच्या वाटेन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हो एक प्रोजेक्ट आसा, हो जवळ जवळ 25 वर्सां जालीं आनी हो सदांच पेंडींग आशिल्लो, पूण कंटिन्युअसली फॉलोअप करून आनी विथ द हेल्प ऑफ ब्लेसिंग्स ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत, ऑनरेबल WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर आनी सालेलकर तेंचे पुराय टिमीन म्हाका दिसता हेका आमकां गो हेड दिलो. जे दिसा गो हेड दिलो तेन्ना आमचे सगळे आमच्या पंचायतीच्या आमच्या शेतकारांच्या तोंडार तेन्नाच हांसो आयिल्लो. आनी एज दीस वर्क प्रोग्रेस आज तुमी पळयलां आसतलें बरे तरेन हें काम फुडें गेल्लेलें आसा. कोणाक पयलीं खरें दिसनाशिल्लें की हें काम आमी सुरवात केला ती ह्या तरेन अशें बरे तरेन जातलें म्हणून, पूण आमचो पांडियन जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेकाय देव बरें करूं म्हणटा. बरे तरेन तेंच्यांनी हे वॉटरवे जो आसा हो बांद जो आसा हो दोनी सायडीन पिचिंग करून जवळ जवळ 4 किलोमिटर आनी दोनी सायडीन 4 आनी 4 8 किलोमिटर हो फुडें व्हेल्लेलो आसा. हेजो सगळ्याकून चड फायदो म्हाका दिसता आमच्या गिरीगांवच्या लोकांक आनी ह्या सरावंडींग एरियाक जातलो. म्हाजे शेतकार भाव म्हणजे सदांच हांव मनसुनान एसेंब्ली सेशनान हांव उलयतालो की म्हणजे मेहनत करून शेतां लायता आनी ते उदक भरून शेतांचे पाड जाता. म्हाका दिसता तेजो सोल्युशन आयज आमकां आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर WRD मिनिस्टरान दिलेलो आसा, BJP सरकारान दिलेलो आसा. आयज सगळे शेतकार तुमी पयले आसतले, सगळे जाण हांगा आयले तेंच्या तोंडार हांसो आसा आनी तांकां आयज एक म्हणजे एक समाधान आसा मनान की ते फुडें 2 पीक हांगा काडटा, भात लायता, अळसाणो लायता, थोडे मिरसांग्यो लायता, हे सगळे ते लांब फुडें पावतले. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आतांच सांगला की तांकां जो सपोर्ट लागतलो शेतकार भावांक तो सामको बिंदास आमी म्हणजे आपुणूय आनी तुज्या थ्रू सरकाराच्या थ्रू आमी करुया, जे करून आमी स्वयंपूर्ण गोंय जेन्ना म्हणटा ते स्वयंपूर्ण गोंय करपाक लागून शेतकाराचे हात आमी बळकट करतले. जी आमचे कडल्यान तांकां सेवा लागतली ही सगळी सेवा आमी दितले. मागता सगळे शेतकारां कडेन की तेंच्यांनी व्हड संख्येन हांगा परती शेती चालू करची, भात लावचे, अळसाणे लावचे, पीक लावचे आनी आमचो गांव जो आसा तो स्वयंपूर्ण करचो आनी हांगच्यान आमी सुरवात करचो. तशेंच जे रस्ते एवरी इयर भरताले थंय आमी म्हणजे सेकेंड आमकां ब्लेसिंग ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान दिला ते PWD मिनिस्टर आसतना इरेजिंग ऑफ रोड जे आसा, इरेजिंग ऑफ रोड जवळ जवळ 8.5 करोड रुपया सँक्शन केले आनी ते दिसा आमी ताचो नालूय फोडला. सो सेंट एंथनी वाडो जंय लोक पावसान 8-8 दीस घरांच्यान भायर सरूंक मेळनाशिल्ले, म्हणजे अशें कोणाकूच खबर ना की गोंयांत सुद्दां अशें घडटा म्हणून आनी 8-8 दीस घरांतल्यान भायर सरूंक मेळना. सो हेजें आमी सोल्युशन काडलेलें आसा. रेजिंग ऑफ रोड्स तेंय काम सुरवात जाला, बेगींतल्या बेगीन तेंय कंप्लीट जातलें. सो सगळ्या लोकांच्या मदीन म्हाज्या पंचायतीच्या तर्फे हांव खरेंच मना गरजांतल्यान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा, ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे कॉन्ट्रॅक्टर आमचे CE सालेलकर तेंची पुराय टीम जी आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी एकूच आशा बळगयता की चडांत चड जे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलां चडांत चड शेती आमी करून दाखोवया आनी CMाक सांगलां तशें अळसाणे परते पिकोवन, मिरसांग्यो परते पिकोवन आमी आमचे गिरी गांव जो आसा हो स्वयंपूर्ण करूया. देव बरें. ते पेंडींग उरिल्ले आसा किंवा तेजेर लक्ष दिवून आशिल्लें आनी म्हणून आयज माननीय मुख्यमंत्र्याच्या उपस्थितीत आनी आमचे ऑफकोर्स बापकेदार ह्या भागांतले आमदार हांच्या उपस्थितीत सहज एक 500 प्रोजेक्ट्स ज्या प्रोजेक्टा कडेन हांव अशें म्हणन की एक तरी पयशे पावले नात, म्हणजे ते काम करपाक पयशांची ताकद मेळ्ळी ना किंवा एखादी लक्ष गेलें ना जाय. उदाहरणार्थ कोको बीच माननीय आमदाराच्याच हातूंत एरियेत कोको बीच जी आसली पळय सामकी कॉलेप्स जावन गेल्ली आनीक खूब जाले ते हाजेर. तर कोको बीच नंतर मागीर आमचे हांगसर करंबळे लेक, ताजे नंतर मागीर ही तार रिवर जाका हांगसरले लोक म्हापसा रिवरय म्हणटात, तार रिवरय म्हणटात. तर हे काही विशय पळयले. तार रिवर तर हांगसर जवळ जवळ समसमान जाल्ली म्हणजे सोबताची शेती आनी तार रिवर हाका काट बी कांय दिसनाशिल्लें. आनी म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्यान उलोवन हे प्रोजेक्ट जे आसा पळय मुखार व्हरपा संबंदी कोको बीच रिपेरिंग करपा संबंदी किंवा तार रिवर आसा पळय तिजें पुनर्वसन अशें म्हटलें वावगी जावचें ना. ही जवळ जवळ 4 किलोमिटर न्हंय जी आसा पळय न्ही ती दर्याक मेळटा ती 4 किलोमिटर म्हणजे दोनूय सायडीन धरली जाल्यार 8 किलोमिटर जाता. तर तिजें पुनर्वसन करपा संबंदी आमचे चीफ इंजिनियर सालेलकर हांचे कडेन आनी बाकी इंजिनियरा कडेन उलोवन हो प्रस्ताव मुख्यमंत्र्या कडेन व्हेलो आनी मुख्यमंत्र्यान ताका जवळ जवळ 46 करोड सुमार मान्यता दिली. आनी म्हणून आज आमकां ही सुंदर न्हंय जी आसा पळय न्ही
जाका त्या न्हंयक सगळी पुरवण जी आहा उदकाची स्वीट वॉटर खारें उदक न्ही खारें उदकाचो ताका हें मेळटा पळय न्ही म्हणजे टायडल इफेक्ट मेळटा पळय तो सकयल आसा तर तितलें हें फ्रेश वॉटर जें आसा पळय न्ही आनी तें बी मे म्हयन्याक इतलें आसप 2 मिटर डेप्थ आसप हें सोपें काम न्ही आनी म्हणून इतलें जलसंपदा आमचे कडेन आसा आनी त्यामुळे हो परिसर जो आसा पळय तो आज आमकां सुंदर दिसता माननीय मुख्यमंत्री आसा हाज्या मना पासून देव बरें करूं म्हणटा की तांच्या सहकार्यान आनी मार्गदर्शनान आमकां हे खुबशे प्रोजेक्ट उदाहरणार्थ अजून एक प्रोजेक्ट आसा साळ गांवांत जाचे कडल्यान आमी 250 MLD उदक आमकां मेळूं शकतलें माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या सहकार्यान हांव जवळ जवळ 100 बंधारे फाटल्या 2 वर्सांक म्हणजे 23 आनी 24 24 आनी 25 आनी 25 26 हे 2-3 वर्सांक 100 बंधारे पयलीं आमचे 374 बंधारे आशिल्ले तातूंत भितर परत 100 बंधारे आनी मुखाल्ली 5-6 म्हयन्या भितर 500 बंधारे गोंयांत आसतले जेणे करून उदकाची पुरवण जी आसा पळय न्ही ते गांवगिऱ्या वाठारांतले शेतकरी लोक आसात तांकां हे उदकाची सप्लाय मेळटली आनी शेती आनी बागायती आसा पळय न्ही मोठ्या प्रमाणांत आमचे लोक परत करूं शकतले उदाहरण हांगसर म्हाका आव्हान करून दिसता ऑफकोर्स माननीय मुख्यमंत्री सांगतलेच तुमकां की 1000 हेक्टर म्हणजे 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जाली कमीत कमी इतली ही जमीन आसा आनी ही जमीन जर मशागत केली जर जायत हांगा जवळ जवळ 20 कोटीचें उत्पन्न जें आसा पळय न्ही तें सहज वर्सा येवंक शकतलें 20 कोटीचें उत्पन्न वर्साक हांगसर ह्या इतल्याय सगळे परिसरांत येवंक शकतलें आनी डबल पीक घेतल्यार जायत तें उत्पन्न वाडटलें तर म्हणजे हांगसरले शेतकाऱ्याक आनी समाज कार्यकर्त्याक तांकां सगळें आव्हान आसा की सगळी जमीन जी आसा पळय न्ही एकदम सामकी सुपीक जमीन आसा ही सगळी मशागती हाडपा संबंदी हांगसरले सोशल वर्कर्स हांगसरले प्रोग्रेसीव फार्मर्स आनी सगळ्यांनी फुडाकार घेवचो आनी ही जमीन सुपीक करपा संबंदी वेवसायीक करपा संबंदी फुडाकार घेवचो आनी म्हणूनच तर माननीय मुख्यमंत्री आसा पळय न्ही ताणें ह्या प्रोजेक्टाक मान्यता दिली आनी ताचे खातीर इतलें फंड्साचें प्रोविजन आसा पळय न्ही तें प्रोविजन केल्लें आसा आमच्या मध्ये आसात आमचे WRD मिनिस्टर डॉक्टर सुभाष शिरोडकर आमचे सालिगांवचे आमदार GTDCचे चेअरपर्सन म्हणजे मित्र बाब केदार आमचे CWRD बाब सालेलकार ताजी एंटायर टीम आणि त्याच बरोबर कन्स्ट्रक्शन कंपनी बाकिया आणि बाकी सगळे जाण पत्रकार मित्र बाकीचे आमचे हांगासले स्थानिक शेतकरी हे खूप मोठ्या प्रमाणात आयला स्थानिक पंच हे खूप मोठ्या प्रमाणात आयला बोस्तोड्या देव सिद्धेश्वराच्या प्रांगणातल्यान उगम जाल्ल्या न्हंयचो आणि ती वचून म्हणजे कंप्लिटली एप्रॉक्सिमेट एक 8 किलोमिटर गेल्या उपरांत ती प्रॉपर न्हंयक मेळटा ताजें आमी ताका म्हणटा की नव्यान रिवर एस्टाब्लीश करपाक म्हणपाक काय हरकत ना आमी इतके दीस पळयताले की आमकां पुराय पावसांत पुराय शेत बुडलेल्या सारकें दिसतालें आमकां रिवर दिसत नाशिल्ली पावसान कित्याक तर आमकां गिमानूय बी रिवर दिसनाशिल्ली खंय तरी बारीकशें उदक व्हांवता अशें दिसतालें पण हांव म्हज्या WRD डिपार्टमेंट अंडर द लिडरशीप ऑफ सुभाष शिरोडकर हाजें खूब खूब अभिनंदन करता आमी 4.5 किलोमिटर रिवर तिजें पुनरुत्थन करपाक शकले आनी तें पुनरुत्थन करता आसतना तेजें ब्युटिफिकेशनूय करपाक शकले हातूंतल्यान 2 उद्देश हे जाले हाजो फावंडेशन स्टोन घालता आसतना हांवें सांगलेलें की गोंयचो रिवर पुनर्जीवन करपाचें काम हें म्हज्या सरकारान सुरवात केलां आनी त्याच निमित्तान आमी म्हापसा रिवर हातान घेता आज म्हाका खूब खोस भोगता ताजो हाफ पार्ट जरी कंप्लीट जालो आसत आज इन्स्पेक्शनाच्या निमित्तान हांव मुद्दामून हांगासर आयिल्लो 4.5 किलोमिटर रिवर हेजें पुनर्निर्माण तांच्यांनी परत एकदां आमच्या WRD डिपार्टमेंटात केलें एप्रॉक्सिमेटली 2 मिटर खोलाय आनी ताजी पळोवंक वचत जाल्यार एक 6 मिटरची रुंदाय 6 मिटर थोडे कडेन चडूय आसा इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे कंप्लिटली डिसेल्ड करून दोशी वाटेचो बांदपाचें काम केलां विच एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट विदन 46 crores ऑफ रुपीज आमी हेजेर स्पेंड करता काम अजून पुराय जावंक ना आयज इन्स्पेक्शन करपाच्या निमित्तान हांव मुद्दामून आयज हांगासर आयिल्लो बट आय एम व्हेरी मच हॅप्पी कारण हांव हॅप्पी कित्याक आसा म्हणजे रिवराचें पुनरुत्थन जालेंच रिवर ही पुनर्निर्माण केलीच बट त्या बरोबर आसलेल्या शेतकऱ्यांक मेळ्या उपरांत तांच्यांनी जें सांगलें की 1000 हेक्टर जमीन ही परत आसा तशी आमी म्हणटा ताका तेजें लावपाक शकतले ओलिता सकयल आयली ती जमीन जी आहा तांच्यांनी सांगलें की आमी पावसान शेत लायतले आनी परत आसा तशें गिमान आमी अळसाणे लायतले म्हणजे 2 पिकां घेवपा खातीर आमी ह्या शेताचो आमचो उपयोग करतले हांव तांकांय बी आव्हान करता आमचो आमदार बाब केदार खूब बरें काम करता शेतकऱ्यांक खूब सपोर्टूय करता हांवेनूय सांगलां
की त्या निमित्तान फुडल्या वर्सा हरसाणय बी मोठ्या प्रमाणात जावचो आणि अंदू भात रोवच्या पयलीं तांकां निवळ करून जाता तितली मदत केदार स्वताय करतलो, आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूय करतले, जेणे करून फुडल्या अंदूच्यानूच तेंच्यांनी भात रोवपाक सुरवात करची. ह्या रिवराचे आमी पुलाय म्हणजे कंप्लीट जाल्या उपरांत ताचें इनॉग्रेशन हे करतले. पण आमी जर पळयत जाल्यार 4.5 किलोमिटर मॉर्निंग वॉक किंवा इवनिंग वॉक वचपा खातीर आनी बरी हवा आनी बरो परिसर सांजचो आनी सकाळचो ह्या हांगासल्या लोकांक एक खरोखरूच सांगता निसर्गाचो आस्वाद घेवपा खातीर न्हंयच्या कडेच्यान वचप हो खूब बऱ्या पद्दतीन तांकां अनुभवपाक मेळटलो. थोड्या काळात तर हांगासर म्हाका दिसता ट्युरिस्टूय येवपाक लागतले. हाजें विजन आमी तेन्ना पळयल्लें तें सातत्यान येता. हांव खरोखरूच म्हजे डिपार्टमेंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर हांचे मना पासून अभिनंदन करता. आय एम सॅटिस्फायड विथ द वर्क. हांवें तरी ताका काही सजेशन्स दिल्या, ती सजेशन्स ते इम्प्लिमेंट करतले. पावसा पयलीं परत म्हणजे माती भितर पडची न्ही म्हणून ताच्या खातीर काही प्रिकॉशन्स हांवें ऑलरेडी डिपार्टमेंटाक इन्स्ट्रक्शन दिला, ती डिपार्टमेंट ती घेतले. आमी एक गोंयकारांनी लक्षांत घेवचें की न्हंयन पिशवेन बांदून कचरो उडोवचो बंद करचो. अर्द्यो अदीक न्हंयो ह्यो आमीच लोकांनी कचरो उडोवन पिड्ड्यार केल्ल्यो आसा. हांव म्हजी कळकळीची विनंती सगळ्यांक, कचरो सगळ्यो पंचायती ना जाल्यार खंयच्या तरी एका जाग्यार दवरचो, आमी येवन व्हरता. सगळ्यांचो कचरो आमी काडीत आहा. आयज पर्यंत 30 वर्सांचो कचरो काडला आमी. त्या खातीर म्हजी गोंयकारांक रिक्वेस्ट आसा थंयसर कचरो उडोव नाकात. ओके, तो एका जाग्यार दवरात आनी न्हंयन तर बिलकुलूच उडोव नाकात. इतकें म्हणजे आतांच आमचे जे WRD मिनिस्टरान सांगलें की लोक उदकाक आशेतात आनी आमी जर भर मे म्हयन्याच्या आज 5 तारखेची हांगासर बसले 2 मीटर खोल आणि जवळपास म्हणजे 8 ते 10 किलोमिटर लेंथ इतके उदक आणि इतक्या मोठ्या प्रमाणात प्युअर उदक हांगासर आसा. ताजो उपयोग आमी खूब बऱ्या कामांक करूं शकता आणि इन लॉंग रन ह्या उदकाचो उपयोग हो डेफिनेटली सरकारूय बी इरिगेशन आणि रेस्ट ऑल पर्पज हे डेफिनेटली करतले. म्हणून हांव पत्रकारांक आव्हान करता की ह्या प्रोजेक्टाक म्हणजे म्हाका तितकोच इम्पॉर्टंट एखादो पूल बांदपाक जितको म्हत्वाचो आसा तितकोच एखादी रिवर डिसील करून तिचें पुनर्जीवन करपा खातीरय बी म्हाका समाधान जाता. आणि आज म्हणून भर दनपारचो सुद्दां जरी आसलो आसत जाल्यार आज ह्या प्रोजेक्टाच्या इन्स्पेक्शनाक हांव ताच्याच खातीर येयल्लो. गोंय सरकार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या आशिर्वादान अशाच पद्दतीचे इनोव्हेटीव प्रोजेक्ट म्हणजे सातत्यात वेगवेगळे करीत आसा. लोकांचं सहकार्य आमकां मेळत आसा, हाज्याय फुडें मेळटलो हाजी हांव अपेक्षा करता. देव बरें करूं. प्रोजेक्ट सीएम केन्ना पर्यंत कंप्लीट जातलो? प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपा खातीर आमकां टील इट रिक्वायर्ड 1 year इन नोव्हेंबर. आनी एक प्रश्न म्हणजे अशे आडखळीचो जागो आसा हाचेर ह्या जाग्याचेर गैरप्रकार घडचे न्ही, तुमकां खबर आसा. सो ते कितें स्टेप्स इनिशिएट कशा सांगता हांव गैरप्रकार घडचे न्ही हेजी लोकांनी बी हेजो गैरवापर करचो न्ही. गैरवापर करता. सगळेच कडेन सरकार कॅमेराय घालूंक शकना आनी लोकूय दवरूंक शकना. तर ते आमी बी पळयता की दीस इज फॉर द ब्युटिफाय इतकें जर केला आसत तर ताचो बरो उपयोग करपा खातीर केला.